वयता थंय व्हडलो घोळ चालू आसा ह्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवप आनी तेचो मिसयूज भरपूर जाता. हितूनचे तर 2000 नोकऱ्यो समज तुम्ही ड्रायव्हर म्हणजे सगळ्या डिपार्टमेंटान घेतल्यो. हें तर डॉक्टर प्रमोद सावंत सिरियसली घेतली आनी कितक्या तरी घरांनी बाबा संसार चालू जातलो आनी तांकां 2 वेळेचे जेवण व्यवस्थित गावतलें. चालल्या उपरांत आमची गोंयची भुरगे चेडो सांगता बाबा बाय फिक्स आसा ना 15 वर्सांनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. फाल्यां अचानक तुमी तांकां ब्रेक दिलो घरा वयचो पडलो म्हणजे संसाराचो उद्ध्वस्त जालो. सरकाराच्या जे कॉन्ट्रॅक्ट आनी जो फिक्स आसा पळय त्या कामगारांक जो पगार पडटा पळय तो फक्त मांडवीन कॅझिनो आसा पळय त्या लागून पडटा. तुका सांगचें म्हटल्यार म्हाका आउट ऑफ गोवा सुद्दां ऑफिसर गाडयेचो मिसयूज करून आपल्या पर्सनल कामाक भोंवता तेजेरूय खंय तरी गदा पडटली. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज आमी आल्तिनो PWDची हेड ऑफिस आसा पळय थंयसर आसा. विशय आसलो कितें आयतार आसल्या कारणान म्हटलें स्पेशल मुद्दाम येया. PWD हें सगळ्यांक गोंयचें व्हडलें खातें आनी तितून म्हाका दिसता जवळ जवळ शेकड्यांनी गाडयो आसा. त्यो गाडयो खंयच्यो आसा कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतात ह्यो आनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतल्या कारणान आमचे जे अनएम्प्लॉयड म्हणजे चडशे यूथ आनी युवक आहा यंगिस्ट आसा तांकां जॉब गावना. म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आसा कित्याक चडशे आतां ड्रायव्हर PWD आनी इतर डिपार्टमेंटान रिटायर जाल्ले आसा, वेकंट आसा पोस्ट. सरकारान त्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवच्या पेक्षा स्वता सरकारान गाडयो परचेस करच्यो आनी जे बेकार भुरगे आमचे आसा तांकां ड्रायव्हर म्हणून त्या हितून डिपार्टमेंटान घेवचे. PWD म्हणना सेवरल डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट सोडले जाले, इरिगेशन आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, खूब कडेन वयता थंय व्हडलो घोळ चालू आसा ह्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवप आनी तेचो मिसयूज भरपूर जाता. ताका लागून सरकारान जाता जाल्यार जे आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यान पयर हें केलां जवळ जवळ 2 लाख नोकऱ्यो आसा न्हू. हितूनचे तर 2000 नोकऱ्यो समज तुमी ड्रायव्हर म्हणून सेवरल डिपार्टमेंटान घेतल्यो. हें फक्त शक्य केन्ना आसा जर तुमी गाडयो परचेस केल्यो जाल्यार त्यो गाडयो पळय तुमी आतां हेज्यो कॉन्ट्रॅक्टाच्यो त्यो बंद करपाच्यो जेणे करून आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सेक्युअर एक जॉब गावतलो. PWD इरिगेशन इलेक्ट्रिसिटी सेवरल डिपार्टमेंट आसा. हें तर डॉक्टर प्रमोद सावंत सिरियसली घेतलें जाल्यार कितक्या तरी घरांनी बाबा संसार चालू जातलो आनी तांकां 2 वेळेचें जेवण व्यवस्थित गावतलें. कित्याक मोठ्या प्रमाणान गोंयांत बेकारी वाडलेली आसा. हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट आसा. गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगला कित्याक गोंयांत बेकारी म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंटा ते नंबर 1 आसा म्हणून. ताका लागून म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन हांव म्हणटा की मागणी आसा कितें फक्त जाता जाल्यार आमचे गोंयचे जे ड्रायव्हर म्हळ्यार काम करता प्रायवेट वयता न्हू तांकां तर तुमी डिपार्टमेंट घेतली जाल्यार सेक्युअर कित्याक ड्रायव्हर चड शिकलेलो आसना. SSC म्हणून 11th पास करता ताका लागून तांकां जर तुमी तुमच्या डिपार्टमेंटान घेतले आनी हो जो ऑफिसरांच्यो चडश्यो गाडयो कॉन्ट्रॅक्ट आसा पॉलिटिकल जे मनीस आसा तेंच्योच गाडयो कॉन्ट्रॅक्टाक तुमी घेता. सर्वसामान्य घेणे कांय ना. ताका लागून जर तर तुमी हे ड्रायव्हरांकूच तुमचे कडेन घेतले जॉबाक आनी गाडयो समज तुमी परचेस केल्यो जाल्यार कितक्या तरी आमच्या युथांक एक तुमचे कडेन जॉबाची एक संदी गावतली. राजेश बाब, आता तुम्ही हो इश्यू जो काढला रिगार्डिंग एम्प्लॉयमेंटा खातीर तर सरकार फक्त कॉन्ट्रॅक्ट बेजूच चडशे काडटा आनी टेम्पररी दवरता आनी तांकां खंय तरी परमनंट जॉब करपाक जाय आसले. हेजेर कितें म्हणणें आहा तुमचें? कशें आसा मरे आतां आमी खुबश्या डिपार्टमेंटान वयशे जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट बेज खुबशे लोक भुरगे आसा आमचे. जेन्ना नवीन जॉब तुमी तयार करता न्यू जॉब घेता तेन्ना म्हाजी मत कशें आसा ते न्यू जॉब तुमी तयार करता पळय ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर कोण कामाक आसा 10-10, 15-15 वर्सां काम केलां खरें म्हणशें जाल्यार तांकां तुमी पयलीं घेवपाक जाय. तांकां एक्सपिरियन्स आसता. हांव तो खुबश्या डिपार्टमेंटान वयता पळयता न्हू विचारल्या उपरांत आमची गोंयची भुरगीं चेडो सांगता बाय फिक्स आसा ना 15 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा. पण सरकार तांकां कॉन्ट्रॅक्टाचेर कित्याक दवरता हो सगळ्यांक प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक तुमी जॉब आतां क्रिएट करता नवीन तांकां कितें एडजस्ट करून घेना. तांकां एक्सपिरियन्स आसता, अनुभव आसता. कित्याक त्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी आपली सर्वीस दिल्ली आसा 10-15 वर्सां. थोड्यांची लग्न जाल्लीं आसा, थोड्यांक भुरगीं जाल्लीं आसा आनी फाल्यां कॉन्ट्रॅक्ट तांकां सेक्युरिटी कितें. फाल्यां अचानक तुमी तांकां ब्रेक दिलो घरा वयचो पडलो म्हणजे संवसाराचो उद्ध्वस्त जालो. फाल्यां तेंच्या भुरग्यां मुळाचें फ्युचर कितें. ताका लागून जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस म्हणटा नवीन तुमी घेया ना म्हणना पण जी स्वताहून पयलीं पासून जे कामाक आसा 10-12 तांकां पयलीं समावेश करून घेया न्हू जेणे करून तांकां कायमची एक सेफ्टी गो तेंची फॅमिलीची. अशें करीतूच जाल्यार कितें तरी अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न सुटावो जावंक शकता. आनी आतां बाई तुमी म्हटलें की कॉन्ट्रॅक्ट बेसा बद्दल आमी आतां उलयता जे गव्हर्मेंटान घेतलेले आहा टेम्पररी बेस तर तिंकां खंय तरी सॅलरी खातीरूय वयर सकयल जाता. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? कशें आसा मरे ती एक मोठी अडचण आसा सरकाराची. कारण कितें आसा मरे हेंचे मरे सोर्स ऑफ इन्कम आतां सद्या तरी कांय ना. सरकाराच्या जे कॉन्ट्रॅक्ट आनी जो फिक्स आसा पळय त्या कामगारांक जो पगार पडटा पळय तो फक्त मांडवीन कॅझिनो आसा पळय ताका लागून पडटा. तेंचे कडेन सोर्स ऑफ इन्कम मायनिंग सद्या बंद जाल्लें आसा. आतां कॅझिनो चलता गोंयांत म्हणजे इन्कम गावता त्या इन्कमाचेर सरकारी नोकरांक तांकां पेमेंट पडटा. यदा कदाचित समज कॅझिनो गायब जाले जाल्यार हेंची कशी परिस्थिती हांव नकळ. उरलो प्रश्न तूं म्हणटा तो आतां कॉन्ट्रॅक्ट बेसाचेर बरोबर आहा तुजें तांकां 3-3, 2-2 म्हयने पेमेंट पडटा. ते वायट दिसता कित्याक आमचो गोंयकार बाबा शांत स्वभावाचो परत तांकां आझाद म्हणजे मोर्चा काड एज्युकेशन करें बरोबर दिसना. ते सरकारान एक ठोस निर्णय घेवचो जेणे करून तांकां टायमार पेमेंट पडचो आनी ते
टायमार ते कितें आपले 4 गोष्टी घरा कडेन व्हरोंक गावता पळय ती व्हरोंक गावच्यो आनी तेच्या पलीकडे कांय ना. लेट्स सी एक होप धरया सरकारा कडल्यान, सरकार बाबा एक हेजेर कितें विचार करतलो म्हणून. म्हाजो लास्ट क्वेश्चन आता तुम्ही आयज म्हटलें की कॉन्ट्रॅक्टार ज्यो प्रायवेट गाडयो आनी कसल्यो कमर्शियल गाडयो सरकार घेता भायल्यान, तर तांकां पयशे दिवपाक सरकारा कडेन 60,000 आसता, पण एक सामान्य व्यक्तीक सॅलरी दिवपाक पयशे ना. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? हांव ताका लागून म्हणटा सरकारान खरें म्हणशालें प्रायवेट गाडयो कॉन्ट्रॅक्ट घेता बंद करच्यो आनी जॉब क्रिएट करचे आनी गाडयो परचेस करच्यो, जेणे करून ते आपण आमचे गोंयचे भुरगे पळय ते सेक्युअर कामाक लागले कायमचे आनी सरकाराच्यो गाडयो सरकारा कडेन उरल्यो. कितें जाता ह्यो गाडयांचो मरे प्रायवेट मिसयूज भरपूर जाता. तुका सांगचें म्हटल्यार म्हाका दिसता आवट ऑफ गोवा सुद्दां मरे ऑफिसर ह्या गाडयांचो मिसयूज करून आपल्या पर्सनल कामाक भोंवता, तेजेरूय खंय तरी गदा पडटली. हेका लागून म्हाजी इतकीच मागणी आसा, ज्यो आतां येणाऱ्या काळान तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवच्यो न्हू, गाडयो स्वता परचेस करच्यो आनी आमच्या भुरगे पळय गोंयकार कोण आसा न्हू बेकार तांकां तितून समावेश करून घेवचे. या थँक्यू. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज आमी आल्तिनो PWDची हेड ऑफिस आसा पळय थंयसर आसा. विशय आसलो कितें आयतार आसल्या कारणान म्हटलें स्पेशल मुद्दाम येया. PWD हें सगळ्यांक गोंयचें व्हडलें खातें आनी तितून म्हाका दिसता जवळ जवळ शेकड्यांनी गाडयो आसा. त्यो गाडयो खंयच्यो आसा, कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतात त्यो आनी कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेतल्या कारणान आमचे जे अनएम्प्लॉयड म्हणजे चडशे यूथ आनी युवक आहा, यंगिस्ट आसा, तांकां जॉब गावना. म्हाजी सरकारा कडेन विनंती आसा, कित्याक चडशे आतां ड्रायव्हर PWD आनी इतर डिपार्टमेंटान रिटायर जाल्ले आसा, वेकंट आसा पोस्ट. सरकारान त्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवच्या पेक्षा स्वता सरकारान गाडयो परचेस करच्यो आनी जे बेकार भुरगे आमचे आसा तांकां ड्रायव्हर म्हणून त्या हितून डिपार्टमेंटान घेवचे. PWDच म्हणना, सेवरल डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट सोडले जाले, इरिगेशन आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, खूब कडेन वयता थंय व्हडलो घोळ चालू आसा. ह्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर गाडयो घेवप आनी तेचो मिसयूज भरपूर जाता. ताका लागून सरकारान जाता जाल्यार जे आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्यान पळय हें केलां, जवळ जवळ 2 लाख नोकऱ्यो आसा न्हू, हितूंचे तर 2,000 नोकऱ्यो समज तुमी ड्रायव्हर म्हणून सेवरल डिपार्टमेंटान घेतल्यो. हें फक्त शक्य केन्ना आसा जर तुमी गाडयो परचेस केल्यो जाल्यार. त्यो गाडयो पळय तुमी आतां हेज्यो कॉन्ट्रॅक्टाच्यो घेतल्यो त्यो बंद करपाच्यो, जेणे करून आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक जे सेक्युअर एक जॉब गावतलो. PWD इरिगेशन, इलेक्ट्रिसिटी, सेवरल डिपार्टमेंट आसा. हें तर डॉक्टर प्रमोद सावंत सिरियसली घेतल्यान जाल्यार कितक्या तरी घरांनी बाबा संवसार चालू जातलो आनी तांकां 2 वेळेचें जेवण वेवस्थीत गावतलें. कित्याक मोठ्या प्रमाणान गोंयांत बेकारी वाडलेली आसा. हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट आसा, गोंयच्या गव्हर्मेंटाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगला कित्याक गोंयांत बेकारी म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट आसा तें नंबर 1 आसा म्हणून. ताका लागून म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन हांव म्हणटा की मागणी आसा कितें फक्त जाता जाल्यार आमचे गोंयचे जे ड्रायव्हर म्हळ्यार काम करता प्रायवेट वयता न्हू तांकां तर तुमी डिपार्टमेंट घेतली जाल्यार सेक्युअर, कित्याक ड्रायव्हर हो चड शिकलेलो आसना, SSC म्हणून 11th पास करता. ताका लागून तांकां जर तुमी तुमच्या डिपार्टमेंटान घेतले आनी हो जो ऑफिसरांच्यो चडश्यो गाडयो कॉन्ट्रॅक्ट आसा, पॉलिटिकल जे मनीस आसा तेंच्योच गाडयो कॉन्ट्रॅक्टाक तुमी घेता, सर्वसामान्य देणे कांय ना. ताका लागून जर तर तुमी हे ड्रायव्हरांकूच तुमचे कडेन घेतले जॉबाक आनी गाडयो समज तुमी परचेस केल्यो जाल्यार कितक्या तरी आमच्या युथांक एक तुमचे कडेन जॉबाची एक संदी गावतली.